नमस्कार. तुम्ही पळोवपाक शकता हांगा काम चालू रस्तो बंद आसा. आमी सदांच आयकता आनी पळयता काम चालू रस्तो बंद अशें आमकां जळीमळीक दिसता. आज तुमकां दाखयता हो CCTV कॅमेराचो खांबो. काल सोशल मिडियाचेर ह्या संबंधीची बातमी खुबश्या चॅनलांनी प्रदर्शीत केल्ली. ह्या खांब्याच्या मुळाक सिमेंट पेवर्स निखळल्ले आनी खचलेले आमी पळयले. आनी आज ह्या कॉन्ट्रॅक्टरान रोखडेंच हें काम सुरू केलें. पावसा खातीर कांय काळ ह्या कामाक विलंब जालो खरो, पूण कॉन्ट्रॅक्टराची ही जबाबदारी हें काम बऱ्या रितीन करपाचें. टॅक्स पेयरांचे पयशांक मोल आसा आनी हाचो नाश जावचो न्ही. परतून काम करपाक पडल्यान उपरांत लोकांचो पयसो आनी कामगारांचो वेळ बरोच वाया वयता. स्मार्ट सिटीच्या कामाक बरोच खर्च जाता, तेन्ना लोकांक हाचो पुरेपूर फायदो मेळचो हो लोकांचो हक्क जावन आसा. तर सद्याच्या घडयेक आमी गोंयकारांनी ह्या कामा बद्दल सरकाराचे आभार मानपाचे काय सोशल मिडियाचेर आवाज करणाऱ्या फुडाऱ्यांचे धन्यवाद म्हणपाचे? कारण तुम्ही पळोवपाक शकता होच तो जागो ज्या जाग्यार काल एक रिक्षावालो किरकोळ दुखापतीचेर निभावलो. अचकीत ताची रिक्षा हांगासर मुंगल्ली. तेन्ना अशा तरेची अन्य खूब तरेन कामां करपाची गरज आसा. अर्दवट सोडिल्लीं कामां आनी खचलेली फुटपाथ व रस्ते सरकारान बेगीच्या बेगीन दुरुस्त करून लोकांक बरी फुटपाथ आनी रस्त्याची सुविधा दिवची. देव बरें करूं.